बरेच घातल्यान तातूंत भितर सामाजीक स्ट्रक्चरान भितर कोण खंय कसो आसा, ताची सामाजीक स्थिती कशी आसा, आर्थीक स्थिती कशी आसा, ताचे बाकी सगळें जें आसा तें आमकां सगळें फुडें आमकां कळटलें. दोघूय तुम्ही भंडारी समाजाचे आणि आम्ही पळयताले ह्या दिसांनी भंडारी समाजाचे जे नेते आसा ते सगळ्या वेगवेगळ्या पार्ट्यांक मेळ्ळे होच इश्यू घेवन. सो ही तुमची जाप तेंकां आतां सध्या एक तशें कांयच ना. एक सरकार म्हणून आसा आनी एक पक्ष म्हणून आसा आनी त्या खातीर आयचे पार्ट परिस्थितीन जेन्ना आतां आयज जाल्लें आसा ताका रोखडेच ताका तो प्रेस नोट करून दिवचो पडटा आशिल्लो आनी ताजे बद्दल तुमच्या प्रश्नांनी उत्तराय दिवपाक मेळटलें. सरकार आनी पार्टी हे दोन्ही बरोबर चलता, दोगांचो समन्वय सारको आसा आनी तातूंत भितर आज केंद्रान भितर दुदान भितर ही साकार पडिल्ली आसा. ही सगळ्यांकच खोशीची गजाल, नॉट इन पर्टिक्युलर वे. तुवें आतां विचारला त्या प्रश्न फक्त आमी हांगा बसल्यार म्हणून कितें बिलोंग्स टू भंडारी हांव पक्ष म्हणून बसता मागीर आशिल्लो नॉर्मली हांव पणजे तातूंत येना ना हो मुद्दो तसो भंडारी समाजान तातूंत भितर अनेक आसात न्ही, ज्या कारणान हांव मंत्री भंडारी आसा अध्यक्ष पद जावपाक. आनी एक गजाल कशी आसा की जेन्ना सेन्सस जातलो तो सेन्सस फक्त पर्टिक्युलर आमकांच जावचो ना, सगळ्यांचोच जातलो. मागीर तो कास्ट सेन्सस एलोंग वीथ जो पॉप्युलेशन सेन्सस जातलो ताजे बरोबर प्रोसेस आसता न्हू, तो कहो जातालो. सगळो प्रोसेस. सो एका प्रोसेस स्टार्ट जावपाकूच कितलो टायम लागतलो एनी आयडिया? आज कॅबिनेट एप्रुवल जालें, कॅबिनेट एप्रुवल जाले बरोबर मागीर ताजेर फाल्यां नोटिफिकेशन येतलें आनी अकॉर्डिंगली तसो जो सेन्ससाचो प्रोसेस आसा तो प्रोसेसाचो भाग म्हणून तो सगळो जातलो आनी मागीर ते जातकीर मागीर परत एकदा मागीर सरकार मागीर ठिकाण दवरतलें. कितलो काळ लागतलो असो काय अंदाज? एकंदरीत ह्या सरकाराचे, केंद्र सरकाराचे आणि भारतीय जनता पार्टीचे धोरण आसा, ज्यो गजाली आसा वेळकाळू धोरण आमी आश्वासन दिल्लें. इतलें असो अमित शाहान सांगिल्लें सप्टेंबर 18 तारीख हांव मेन्शन करता, अंडरलायन करता, सप्टेंबर 18, 2024 की रोखडोच जातलो आनी तांच्यांनी ह्या सगळ्याच्या निर्णयाचे आयज ती कार्यवाहीक सुरवात केली. जावंक जाय, कारण आमी खुबश्यो गजाली म्हणटात, डिलिमिटेशन आसत म्हणटात, वन नेशन वन इलेक्शन आसत म्हणटात, किंवा आनी कितें गजाली म्हणटात, ह्यो सगळ्यो रिलेटेड टू सेन्सस. दामो बापू, पूण तुमी जेन्ना म्हणटा रिजर्वेशन म्हणटात ते सुद्दां सगळ्यो गजाली ह्यो म्हटला न्ही तांच्यांनी इन पर्टिक्युलर म्हटला, वर्ड म्हटला बरोबर की सेन्सस जातकीरच कळटलें न्ही. म्हणजे डेमोग्राफी तातूंत तोय शब्द येता, डेमोग्राफीक सुद्दां कितले खंयचे कशे वोटर्स आसतले किंवा कितले लोक रावताले, पॉप्युलेशन सेन्सस तातूंत भितर सगळें आणि कळटलें. त्यांचो एक मुद्दो आशिल्लो नोकरीच्या तशेंच शिक्षणाच्या बाबतींत सगळें कास्ट बेज तो, कारण तो पर्संटेज जी चेंज जावपाक जाय, कारण कितली वर्सां तो जावंक ना म्हणून म्हटली 94 इयर्स 94 वर्सां जावन आशिल्लो. म्हणून ते तुमी आतां सुद्दां टीव्ही जर ऑन करून जर तुमी पळयल्यार सगळ्या न्यूजाचे सगळे राज्यांनी भितर ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या निर्णयाचे फटाके लावन आनंद सगळे कडेन चालू आसा. पण गोंयान पळयता जेन्ना तुमी म्हणटा की एश्युरन्स दिवनूय थोड्यांनी म्हटल्यार की थोड्यांनी वी वील डू आवर ओन थिंग आनी मागीर तो रिपोर्ट सबमीट कित्याक तर कितें आसता ही काळजी करची गोष्ट. आज जें घडलां, आज कॅबिनेट मंत्रिमंडळ केंद्रीय मंत्रिमंडळाचो आज निर्णय जाल्लो आसा, त्यामुळे ह्यो बाकीच्यो गोश्टी आमी आणि ऑथेंटीक केन्ना आसता, एक सायंटिफीक वेन जो कोण थंय दवरता ताका ऑथेंटिसिटी आसता, कारण ताका प्रोसिजर कितें एडॉप्ट केल्लो आसता, कोणाक घातिल्लें आसा, कितें घातिल्लें हें हांव आतां करून उलोवंक शकना. तुज्या प्रश्नाचें फक्त उत्तर कदाचित BLO आसतले, कदाचित आनी कोण टिचर्स आसतले, कितें तें म्हाका खबर ना. हवेंतलीर मारून आंगार उडोवन घेवपाचें ना. म्हणून कितें आसा की स्पश्टपणे की आयज आमी फक्त पत्रकार परिशद ह्या निर्णयाचें आमी स्वागत करतात, ह्या निर्णयाच्या संदर्भात बरो डिसिजन घेतला आनंदी व्यक्त करतात आनी आज बरे दिसता. 94 वर्सां कित्याक लागली अशें दिसता तुमकां? 94 वर्सां कित्याक लागली? 94 काँग्रेसीक विचारपाचो तुमी इतले टायमार कित्याक केलें ना काय म्हणून. आमकां फाल्यां 10 वर्सां जालीं, म्हणजे 84 वर्सां कित्याक लागली काय म्हण तांकां विचारपाचें. पळय काँग्रेसीक करूं ना, भारतीय जनता पार्टी सगळे विशय हळू सुटावे करपाक लागले न्ही. ओके दामो बाबा, आनी एक म्हणटा ते ह्या दीस इज अदर इशू, दुसरो इशू विचारले मध्ये मिक्स जातला न्ही. आता आनंद कमी जातलो. आणि एक आता एसटी रिझर्वेशन एक गोष्ट लक्षात घ्या
ही भारत देशाची अफाट लोकसंख्या 140 कोटी वयर आणि त्यामुळे हो जो निर्णय आसा पळय हो इतिहासीक निर्णय आसा आणि त्यामुळे सगळे जनजाती ज्यो आसात पळय सगळे जमाती तांचो सेन्सस मुखार एक 2 वर्सां भितर 2025 आमी आसा 26 पर्यंत पूर्ण जालो तर जाय एकदम आनंदाची गजाल आसा भारत देशा खातीर गजाल तातूंतल्यान हे सगळे जे म्हणजे समाजाची भावना जी आसा पळय ते लेडीज रिजर्वेशन जाय किंवा बाकीचे रिजर्वेशन जाय आर्थीक सहाय जाय हे सगळ्यो गोश्टी शिकारू जावंक शकता कारण एक बेस जी आसा पळय ती राष्ट्रा खातीर तयार जाली Dhamma, just one thing. As a president, how do you react on this MLA Kedar Naik statement? ताणें एक स्टेटमेंट केलो आसा की मंत्रीपद हें आज मायकलाक दिवचें पळय म्हणून. आय नो दीस इज अ डिफरंट इशू. कितें आसा तें आमी हांवें आयकूं ना तो आमी म्हणूंक ना नाका जाल्लें म्हणून. नाही, नाही, हांवें आयकूं ना अजुनी मागीर सांगतात उत्तर तें काय आयकता न्ही कितें म्हटलें कशी तें. सेन्स जाता पळय ते कॉलम असतात ते कास्ट पळय किंवा जेंडर म्हणून ते तर आनी नाका जाता ते कितें खबर आसता सेन्सस पॉप्युलेशन सेन्सस आसा पळय न्ही तातूंत भितर हें सगळें आसा येता. तेंच येता हें सगळें कास्ट वायज एवरीथींग कळ्ळें न्ही तातूंत भितर एक केंद्राचो म्हणून एक आंकडो म्हणून एक डेटा पळय आसा डाटा म्हणटात तो आसपाक जाय तो डाटा हातूंत भितर आसता ह्या हातूंत भितर कदाचित आनी कितें आसा तें सांगूंक शकना हांव म्हणून हांव कांयच उलोवंक शकना आधार कार्ड जाता आसत बरोबर त्याच बरोबर लिंकेज कित्याक आसता तें खबर आनी आतां तर पयलींचो 94 वर्सां पयलीं जावंकूच ना आतां तर कॉम्प्युटरायज जाल्लें आसा आनी आयज आतां जाता तितली म्हायती भितर रिस्टोर जावंक शकता स्टोर जावंक शकता आनी त्याच बरोबर हातूंत भितर डिस्पेटी आसा ते सगळें ऑटोमॅटिकली तातूंतल्यान भायर क्लियर जातलें. नाका जाल्लो बॉर्डर अशे अनेक विशय आसता म्हणून आयच्या चतुर्थीच्या निमतान परत एकदा तुमकां सगळ्यांक बरे परबे दिता ह्या निर्णयाचें आमी जोरदार स्वागत करतात आनी तुमी सगळ्यांक सगळ्यांक देव बरें